म्हाज्या कडेन उलयता रिस्पेक्टान उलय विनायक तुका सांगता हांव सगळें बरें आसा तुका हांव सांगता तूं हात म्हटल्यान दवर आतां कसो धरू हात म्हटल्यान दवर कसो धरू सांग उलय उलय कितें जालें काल सर्वेशाक धमकी दिवपाक गेले भुरगे 4 जाणां पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली हांवें तेजे भावाक धाडलो सांगलेलें भाव आयज चवथी खातीर भायर सरलो भायर सरलो आयज हे जावपाक कारण सर्वेशाच्या भाभी आसा पळय कंप्लेन दिली कंप्लेंटंट हांव न्ही कंप्लेंटंट तेजी हय ती कारवार गेली कारवार गेली मागीर कारवार हे सगळं येतकीर हें करपाक जाय आसलें कळ्ळें न्ही काल तुम्ही म्हाका बरे भशेन काल तुम्ही म्हाका बरे भशेन सांगले सगळें जालें हांवें उतराक रिस्पेक्ट दिलो सगळें केलें रिस्पेक्ट दिलो काल भुरग्यांक धाडून धमकी दिवपाचें कारण कितें रातचें सांजचें आतां ते कितें करपाक लागलें हांव कंप्लेंट दिवपाक न्ही तेणेन लाय म्हाका काय प्रॉब्लेम ना धागडे लाय आमची हें खंय काल आयज बोवाळ करपाक कारण सर्वेशागेर भुरगे धाडले 4 जाणां 4 जाणांक गुंड धाडले कमिटी दोघी कमिटी माझ्या तो इश्यू सोडून तो आमदाराच्या कामाचे उलयता आमदारान ऑलरेडी 80 तेणें आमदारा वांगडा बसचे आनी बसून तेणें लिस्ट चॅक करची 80 वयर भुरगे हांगा कामां लागलेला आनी ते फक्त कंडक्टर आनी ड्रायव्हर न्हू सगळ्या पोस्टां लागलेला ताका तेज्या वाड्यार 4 जाण लोक भुरगे कामां लागले ते ताका खबर ना ताका वाड्या वयलें कांय खबर आसना फक्त बॅनराचो इश्यू गुणयता आतां तो इश्यू करता ताका बॅनर हांगा लागलेलो नाका ताका आपल्यालो बॅनर लागलेलो जाय ताका लागून तो आमदाराक हें करता म्हळ्यार आमदार रोंग म्हणून दाखोवपा वता तेणें लिस्ट घेवची आमदारा कडेन बसचें आनी आमदाराक विचारपाचें बाबा तुवें कितल्या भुरग्यांक कामां लायला पयर आमी डिस्कशन करता आसतना सुद्दां ताका खबर ना की ताज्या वाड्यार 4 जाण भुरगे कामां लागल्या म्हणून कित्याक ताज्या वाड्यार लक्ष आसना आतां गटराचें सुद्दां कितें काम आसल्यार तो पंचायतीक ब्लेम करता एवरी टायम तो पंचायतीक ब्लेम करता पंचायती कडल्यान सगळें निवळ करून दितात लेबर दिता एवरी टायम लेबर अवेलेबल आसता तेणें फक्त सांगपाचें आसता सेक्रेटरीक बाबा आमच्या टायमार आपल्या लेबर जाय म्हणून पूण तो त्या टायमार एक्टीव आसना जेन्ना काम करपाचें आसता तेन्ना तो आसना आतां हांगा आमी एज अ कमिटी आमी हांगा कमिटी म्हणून आहा हांव पंच हांगचो पंच हांव ह्या वाड्या वयलो पंच आनी आमी कमिटी म्हणून हांगा उलयता जेन्ना आमी कमिटी म्हणून जेन्ना बोर्ड लायता जो आमकां सपोर्ट करता आमकां सगळे फंड्स आनी आमकां नाटक बिटक सगळे तो हाडून दिता तो अवेलेबल करून दिता जाल्यार आमी तेजो बोर्ड लायतलेच न्हू आनी गांवचो MLA म्हणटा की आमी तेजो बोर्ड लायतलेच तो बोर्ड लायनासतना तो कितें म्हणटा गणपतीचो बोर्ड लाय तशें कशें आसता जे आमकां सपोर्ट आतां तूं एज अ कमिटी म्हणून काम कर फुडले फावट कमिटी तुज्या हातीन घे तूं बरें करून दाखय आमी जे बरें करता तो हांकां खंय तरी पोटान दुखता आमचे प्रोग्राम बरे जाता सगळे सिस्टमॅटीक जाता 100 दीस आमी बरे लोकांक महाप्रसाद आसता सगळें करता ते हेजे पोटान दुखता आनी हो फक्त इश्यू करता फक्त काल सुद्दां जेन्ना बॅनर काडलो तेजेर गणपतीचो बॅनर आशिल्लो आमदार आशिल्लो तो बॅनर काडला आनी हेंच्यांनी गटरांक उडयला आनी आपल्याला बॅनर लायला हे सारकें जेन्ना गणपती तुमकां गटरां वयता तो दिसना तुमी बॅनर काडटा आनी गटरां उडोवन दवरतात हो फकत बॅनरा खातीर हो बॅनरा खातीर इश्यू म्हणल्यार तो बॅनर तो म्हणटा तो जागो आपल्यालो जागो कोणालो न्हू जागो पंचायतीचो आनी पंचायतीन आमी एज अ कमिटी म्हणून परमिशनाक घातलेली आहा 21 दिसांची 21 दीस जाले म्हणटकीर आमी बॅनर आर्क कितें आमी लायता लायट घालता डेकोरेशन करता ते आमी काडटात 21 दीस जाले नंतर आतां 21 दीस जाले जाल्यार आमी तो डेकोरेशन करता तो आतां तो वाडो म्हणल्यार तो दवरले आनी वृंदावनाच्या मदीं पडटा थंय आमी बोर्ड लायला बरें कोण ओपोज करता तो बोर्ड अपोज करता विनायक आनी मानतेश आनी तेज्या वांगडा एक 4 जाण भुरगे येता आनी थोडे भुरगे अशे आहा जे हांगा गांवचे न्हू म्हळ्यार ह्या पंचायतीचे न्हू भायल्यान येता आनी इश्यू करतात ते वाड्या वयले न्हू कोण बरें ना तांकां मानतेच्या वाड्यार गणपती आसता पूण वाड्यार केन्ना पांय पडपा येना ते 7 दिसां गणपती पुजता आमी वाड्यार पांय पडपा येना वाड्यार कसले कामां हेल्प करपा येना आतां गणपती म्हणटकीर सगळे वाड्या वयले लोक एकटेन जाता लोक कितें तांदूळ दिता आनी कितें दिता सगळे येवन हेल्प करतात पूण हे केन्ना एक्टीव आसनात फक्त हांकां कितें बोर्डाचो इश्यू आहा म्हळ्यार बोर्ड आमदाराचो लागपा नाका आपलो लागपा जाय अशें म्हणटा गेले म्हणणे हो इश्यू आहा पळय हे बोर्डा खातीर काय आमदार ऑलरेडी सगळीं कामां केल्ली आहा आमदारा मुखार काम दिले आमदाराक काम दाखोवन दिले आमदार सगळीं कामां करता आमची कामां केल्ली आहा म्हाज्या वाड्या वयली कामां केल्ली आहा म्हाज्या वाड्यार 25 ते 30 भुरगे कामां लागल्या ते आमदारा फुडें व्हरपा जाय न्हू भुरग्यांक आमदारा फुडें व्हेलो तेगे दाखयलें क्वॉलिफिकेशन जाल्यारूच जाता न्हू ते तूं घरा कडेन बसोन आमदार काम करना म्हटल्यार तें काम जावपा ना
तर तुवें भुरग्यांक आयज पर्यंत खंयच्या तरी त्याच्या वाड्या वयल्याच भुरग्यां हाडपाचे आनी तेणें त्या भुरग्याक व्हरोन आमदाराक सांगला बाबा हेजें काम कर म्हणून तें दाखोवचें तेणें ओके तर तेणें काय करूं ना आपल्याच्या नांवाची पब्लिसिटी काम करूं ना तूं काम करून घे काम करून घेतलें जाल्यार काम जाता काम केलें जाल्यारूच काम जाता काम करना जाल्यार कांय जायना आतां दुसऱ्या वाड्यार दवरले पंचायतीसून तो पंच आहा ते सुद्दां आपल्याली कामां घेवन आमदारा फुडें येता ती कामां जाता म्हाजी कामां जाता म्हाका स्वताचो एक्सपिरियन्स आहा ही कामां जाता सगळीं नांव कितें तुमगें विजय सुरमे पंच हांव वॉर्ड नंबर 2 पळय म्हाका बेस्ट स्टेटमेंट दिवपाचो ना कळ्ळें का हांगा तूं खरें सांगता हांव हांगा सगळे वाट लायता म्हणटा तो आमदार भुरग्यां भितर झगडी पेटयता आमच्याच भितर झगडी पेटयता म्हाका काय उलोवपाचें ना ना विनायक तुमकां खबर चार गोश्टी वाडयता ना मागीर ना वाडयता न्ही आतां सण न्ही हो गणेश चतुर्थीचो सण सारकें हय. सण सगळ्यांचो हय, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना सगळे काल सेटल जाल्ले आतां तो बोट तेच्या वयर लायलो आमी बोट तेंचो काडलो तेणे वयर लायलो आमी काय म्हणून ना पयले ते आमचो बोर्ड आसलो पयलीं आमी बोर्ड काडलो आमदाराचो तेंचो बोर्ड आमदाराचो बोर्ड आशिल्लो हांवें काडलो स्वता सांगता हांव तुका एडमीट करता काडलो ना कित्याक लागून काडलो आनी म्हाका नाका न्ही म्हाज्या वाड्याचेर कोणाचें तेणें बरें करूं ना ना तो कांयच करूं ना म्हाज्या वाड्याचेर 3 वर्सां जालीं येवन म्हाज्या वाड्याचेर कितें केलां दाखय पेपराचेर दाखय कितें केलां पेपर तरी फॉरवर्ड केला फुडें कांयच करूं ना जाल्यार हांव कित्याक हें करूं आमच्या भुरग्यांचे कोणाच्या भुरग्यांचे जॉबाचे केला आनी बरें जॉब दिसता पळय ते कितें लोवर सामके मॅकॅनीक हेल्पर आनी फालतू जॉब आमच्या भुरग्यांक तुमच्या सगळे खंयच्या सगळे तुमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट LDC UDC तुमचे भुरगे आमचे भुरगे फक्त मॅकॅनीक हेल्पर कोण कंडक्टर ड्रायव्हर हेच कितें जाता रे म्हाजो काका तुका सांगता कदंबान आशिल्लो आतां तर 3000 जाले पेन्शन मेळटा तेका लागून हो बोर्ड लावपाक दिना तूं कांयच बरें करना न्ही तो कांयच बरें करना जाल्यार कित्याक बोर्ड लावपाक जाय बोर्ड कित्याक लावपाक जाय पूण हे काम न्ही हे मॅकॅनीक हेल्पर सगळ्यांक सांगता फक्त तो KTCन लायता मॅकॅनीक हेल्पर लायता ते कंडक्टर ड्रायव्हर करता कोणाक जे करपाक जायना TA कोण शिकलेले ना ग्रॅज्युएट ना कोण 12th म्हाका नाका उलोवपाक कित्याक खबर आसा म्हाका आमदाराचो बोर्ड नाका सोंपलें म्हाका उलोवपाक नाका आमदार 2 ग्रुपा भितर झगडी लायता सांगपा म्हटल्यार आमचे हिंदू भितर झगडी लावपी आमदार तूं डायरेक्ट सांगता हांव कळ्ळें तुका फूट घालपी आमदार हो आमच्या गांवांत बरे भशेन रावपाक जाय काय दिसना दिसता 2 भुरग्यां भितर दोगांय भावूच कळ्ळें तुका झगडी घालपाचें काम तो करता केन्ना एकठांय म्हणून करून हाडूंक ना तेणें एज अ लिडर म्हणून काय उलोवपा नाका म्हाका हांव कितें पार्टीक सांगपाचें सांगतलो पण हो बोर्ड नाका तुमकां आमकां आमदाराचो बोर्ड नाका कोणाक लावपाक इच्छा आसा लाय पण हो आसल्यार चलता काय फरक पडना म्हाज्या वाड्याचेर म्हाका आमदाराचो बोर्ड नाका सोंपलें अननेसेसरी इश्यू करता आमदार क्रिएट करता तेका लागून लोक एकठांय जाला ना लोक एकठांय कितें जाला तो म्हाका खबर ना आमचें एकूच सिंपल आमच्या भुरग्यांक आमदाराचो बोर्ड नाका कितें करा आमदाराचो बोर्ड नाका आमकां खंयच्याच भुरग्या भितर आमचें वायटपण ना सगळें एकूच पण आमदाराचो बोर्ड नाका सोंपलें